खबरो मारपाक आमकां सगळ्यांकूच आवडटा आनी आज म्हाका संद मेळ्ळा पोट भरून खबरो मारपाची आमच्या फिल्माच्या कलाकारा बद्दल. तुमी पळयतात दूरदर्शन गोवा. फिल्माचे कलाकार आनी खबरो ह्या कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. आनी आज पोट भरून खबरो मारपाक आमचे बरोबर आसा डायरेक्टर मिरांश नायक सर. कार्यावळीन तुमकां माय मोगाचो येवकार दिता. इश्टानो, आमी गोंयकार, आमी कलाकार. पेडणे ते काणकोण तुमी जर एक नदर मारशात, एक पासय मारशात जाल्यार गोंयच्या प्रत्येक वाठारांत तुमकां कलाकार सांपडटले. आनी तशेंच हे कार्यावळीनूय आमी वेगवेगळ्या वाठारांतले जाणी फिल्मान आनी फिल्माचे दुनियेन योगदान दिलां तांकां आमी वेंचून काडल्यात. आनी आमच्या बरोबर मिरांश नायक आसातूच. तांचें नांव तुमी आयकलां आसतलें, पेपरांनी फोटोय पळयलो आसतलो. पूण तांचे बद्दल जाणून घेवपाक आनी खोलायेन जाणून घेवपाक आमी आज तांकां खूब प्रश्न विचारपाचे आसात. तुमकांय तांचे बद्दल जाणून घेवपाची उत्सुकता आसतली. मिरांश बाब, फिल्म मेकींग, वाय फिल्म मेकींग आनी हाची सुरवात कशी कितें जाली? पळय, जस्ट तूं म्हणलें पळय, गोंयकारांक सामकी फिल्माची आवड म्हणटा ती पयलींसान आसा, फिल्माची, नाटकाची. आनी हांव केपेंसून येता, सो थंय नाटकां आनी तियात्र दोनी चलतालीं. सो पयलींसान इंट्रस्ट आसा. आनी बॉलिवूडाचो म्हणटा तो म्हाका पयलींसान इंट्रस्ट आसलेलो. सो पूण मागीर एक फावटी तूं 10th स्टँडर्डाक पावलो म्हणटगीर तूं क्रिकेट आनी फिल्म दोनी सोडून दिता. नाजाल्यार सगळ्यांक एक तर क्रिकेटर नाजाल्यार फिल्म मेकर जावपाक आसता. एक 10वी पावलो म्हणटगीर मागीर अभ्यास करपाक जाय आसता. सो तेन्ना एक फावटी सोडलें पळय फिल्म मेकींग. म्हळ्यार फिल्म पळयतालो पूण तियात्रांक नाजाल्यार प्ले बीन हातूंक हांव युजली पार्टिसिपेट जाता तो बंद केलो. आनी मागीर एक टायम जालो, मागीर कॉलेज जाली, मागीर तुगेलें बिजनसा लागलो. आनी मागीर एक फावटी लायफा सेटल जालो म्हणटकीर अशें जातालें की जो इंट्रस्ट आहा फिल्म मेकिंगाक तेजी कितें करया. केन्ना केन्ना पिक्चर पळयता, अरे अशें म्हाज्यानी बरोवपाक जाता मरे, आसलेलो एक कॉन्फिडन्स आसलेलो. सो ताका लागून मागीर अशें डिसायड केलें की एक बारीकसो शॉर्ट टर्म कोर्स करून पळोवया म्हणून हांव दिल्ली गेलो. आनी थंय हांवें एक 3 म्हयन्या कोर्स केलो. आनी थंय जें हांवें कितें रायटींग केल्लें थंय तें म्हाका एप्रिसिएशन मेळ्ळें. आनी थंय म्हाका कॉन्फिडन्स मेळ्ळो की आं बाबा जातलें. सो थंयच्यान मागीर हांवें डिसायड केलें की 2 वर्सांचो विस्लिंग वुड्सां फिल्म मेकिंगाक कोर्स केलो. ओके. मुंबय. आनी थंयच्यान मागीर थोडो टायम प्रोडक्शन हावजाक काम केलें बॉम्बे. आनी मागीर हांवें शॉर्ट फिल्म राम म्हूण शॉर्ट फिल्म काडलें. आनी मागीर मुखाल्ली जर्नी तर तुमकां खबर आहा की झुजे, वाट आनी आतां वीश मागीर पोस्ट प्रोडक्शन आसा. केपें हांगा जल्माक आयिल्लो आमचो मिरांश बाब. सो बोरीमोळ, केपें, थंयच्यान तुमी बाणावले पावले आनी थंयच्यान मुंबय. हो प्रवास कसो कितें आशिल्लो? त्रासदायक काय खूब कितें शिकपाक मेळ्ळें ह्या प्रवासान? खूब कितें शिकपाक मेळ्ळें. पळय, जशें की सांगलें की हांव जेन्ना बिजनसाक फर्स्ट म्हणल्यार हांवें रेस्टॉरंटाक काम करपाक चालू केलें. सो ऑब्वियसली हांव बिचार पावलो. आनी थंय मागीर एक फावटी म्हाका सगळी नॉलेज मेळ्ळी म्हणटगीर, काम करून नॉलेज मेळ्ळी म्हणटगीर हांवें मागीर ओन बिजनस चालू केलो. आनी म्हणटगीर मागीर बिजनस थंय आहा म्हणटगीर मागीर हांव बेनावलीम सेटल जालो. आनी थंयच्यान एक फावटी मागीर बिजनस जाग्यार बसले म्हणटगीर तुमकां सांगलें ते भशेन की मागीर हांवें डिसायड केलें की पयलीं दिल्ली गेलो, मागीर बॉम्बे गेलो. आनी थंय मागीर फिल्म मेकिंगाक हांवें एज्युकेशन चालू केलें, जॉबूय थंय चालू केलो. आनी मागीर हांवें जेन्ना डिसायड केलें की कोंकणी फिल्म करतलो, सो तेन्ना मागीर म्हाका गोंयाक रावन मागीर इंटरनेट हें जालें सगळें म्हणटगीर म्हाका मागीर आतां केन्ना वयत जाल्यार पोस्ट प्रोडक्शनाक बॉम्बे वयतात. नाजाल्यार आमी सगळीं गोंयच्यान जाता. मागीर शुटिंगूय गोंयांत जाता, कित्याक मागीर स्टोरी ज्यो आहात त्यो खूब रुटेड स्टोरीज आसता म्हागेल्यो. बरोबर. सो म्हणटगीर मागीर शुटींग गोंयांत जाता. आनी सगळें प्री प्रोडक्शन सगळें मागीर कास्ट गोंयचो आसता. सो सगळें हांगाच जाता. फक्त पोस्ट प्रोडक्शनाक आजून आमगे कित्याक गोंयाक पोस्ट प्रोडक्शनाक आजून ते भशेन फॅसिलिटीज नाय. सो पोस्ट प्रोडक्शनाक मुंबय वचपाक पडटा. बट अदरवायज सगळें गोंयच्यान जाता. कळ्ळें. तुमी रेस्टॉरंट म्हळें, सो फिल्म मेकींग करतातूच तुमी, ते बरोबर रेस्टॉरंटूय तुमी सांबाळटात. हय. हें बरोबर सुरवात जाल्ली हाजी काय? ना, पयलीं रेस्टॉरंटां जाली. मागीर हांवें तुमकां जे सांगलें पळय म्हागे जो बिजनस आहा तो रेस्टॉरंटा बिजनस आहा. एक 3 वर्सां मागीर बिजनस जाग्यार पडलो तसो हांवें म्हागे भयणी कडेन
रिस्पॉन्सिबिलिटी दवरली आनी की आजून हांव आहाच फुल्ली इनवॉल्वड आसा बिजनसाक, बट मागे धाकटी भयण आहा ती चड बिजनस पळयता आनी तेका लागून म्हाज्यान हें फिल्म मेकींग आहा तें पर्स्यू करपा जाता. बरोबर. आमकां प्रत्येक गजालीक कोणाचो तरी तेंको लागता. आतां तुवें म्हळें की तुजो रेस्टॉरंटाचो बिजनस आसा तो तुवें ताची जबाबदारी भयणी कडेन दिल्या. सो तुजी फॅमिली तुका फिल्म मेकींग करपाक आनी फिल्म मेकिंगाची ही जर्नी जी आसा ती सुरळीत करपाक तुका सपोर्ट करता आसतली. फॅमिली म्हणल्यार मागे भयणीच आज मागे कितें क्रेडीट आहा तें सगळें मागे धाकटे भयणी वयता, कित्याक ती जे भशेन बिजनस सांबाळटा आनी म्हाका जाय तितलो सपोर्ट आहा पळय न्हू तो सगळें मागे भयणी कडल्यान मेळटा. सो सगळें हांव कितें अचीव करता तें चडांत चड क्रेडीट म्हागेलें भयणीक वयता. म्हाका सांगात, फिल्म मेकिंगान तुमी स्वता पदार्पण केलें काय आनी कोण तुमच्या फॅमिलींतल्यान फिल्म मेकिंगान आशिल्ले पयलीं? ना, हांव पयलो मनीस. पयलो मनीस. वालोर तुमकां. खऱ्यांनीच इतलें धाडस दाखोवप आनी फिल्म मेकींग ह्या माध्यमांतल्यान आमचें गोंयचें नांव व्हड करपा खातीर विरांश बाब तुका म्हजो सल्यूट. थँक्यू. खऱ्यांनीच फिल्म मेकींग इज अ लाँग जर्नी. ताका खूब मेहनत लागता, खूब कश्ट लागता, खूब व्हडली टीम लागता आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें पयसो लागता. बरोबर? सारकें. फायनान्स कसो कितें मॅनेज करता तुमी? जशें की हांवें सांगलें मागे बिजनस आहा, सो हांव बीन खूब ट्राय केलें की प्रोड्युसरा हाडपाक बीन, बट कितें जाता की कोंकणी फिल्माक मार्केट खूब कमी आहा, धाकटें आसा मार्केट. सो ताका रिकवरी ना. सो कोणा इवन म्हागे पसून आतां बिजनस फ्रेंड्स आहात, सो तांकां पसून सांगलें फर्स्ट फिल्माक हांवें खूब एनर्जी घालून सांगली की बाबा अरे करया रे फिल्म, करया रे, जातली रिकवरी जातली. म्हागे प्लॅन आसा की भायर रिलीज जातलें, जशें की म्हगे जुजे भायर रिलीज जाल्ले तशें करून. पूण मागीर हांवें रियलायज केलें की रिकवरी तरी ना. सो आतां म्हागे फ्रेंडा पसून हांव सांगपाक शकना. पूण एनीवे फर्स्ट फिल्मा पसून खूब कमी लोक येयले आनी तेमी पसून जे कितें इन्वेस्टमेंट केलें तेंगे हें आसलें की बाबा अरे बाबा तूं फॉल प्रॉफीट जालें जाल्यार तूं घे, आमचो इन्वेस्टमेंट आहा तो परतून येवपाक जाय. सो तशी डील जाल्ली. सो मागीर जेन्ना सेकंड फिल्माक म्हाका कळ्ळें की कशी सिच्युएशन आहा, सो इन्वेस्टरा बी वचपाक हेंच नासलें की वचपाकूय शकना की ना न्ही रिकवरी, म्हळ्यार कितें सांगतलो तांकां, बिजनस प्लॅन कितें सांगतलो. सो आतां म्हागे पॅशन आहा म्हणटकीर म्हागे पयशे घालून आय हॅड टू कंटिन्यू आनी हें फुडें पसून अशेंच चालू उरतलें. ह्या जर्नीन तुमचे रोल मॉडेल कोण? खूब जे अशी पळय आमी जेन्ना फिल्म स्कुला बी गेल्ले पळय न्हू, आमकां खूब अशी फिल्म मेकरा बद्दल सांगलेले आनी ते कडेन थोडे सक्सेसफूल जाला, थोडे जाले ना, पूण आय वुडंट नेम देम. बट खूब जाण अशे आसले की ज्या लोकांनी आपणागेले आमी म्हणटा पळय किडनी विकला, बट तशें करून किडनी विकले नात, बट अशें करून पसून लोक आहा खंयचे तर एक वॅक्सिन येयलें नाजाल्यार खंयचें वखद येयलें जाल्यार ते कोणाचेर टेस्ट करतात. जे लोकांक फिल्म मेकींग करपा आसलें पळय न्हू, तेमी ते टेस्ट आपणाचे करून पसून अशें करून फिल्म केलात. सो अशें करून रोल मॉडेल खूब जाण आसात. इवन तुमी हांवें एक आर्टिकल खंयच्या वाचलें की राकेश रोशन आहा तेगे ती पयलीं थोडी फिल्मां तेगे तितली क्लिक जायना आसलें. तेणें मागीर ते खुदगर्ज काय कितें तरी एक फिल्म केल्लें, तेतूंत गोविंदा जितेंद्र आसा, शत्रुघ्न सिन्हा तेंगे ती रायवलरी, तेज दिसता म्हाका फिल्म. सो ते फिल्माचेर तेणें लायक एक लास्ट चान्स आपण सगळे फेल जाता, हे लास्ट ही इज वन ऑफ दी पर्सन. बट तेगे एक स्टोरी सांगतो तुमकां की तेणें ते एक लास्ट फिल्मा आपणा गेल्या सगळे घर बीर सगळीं रिणां दवरून त्या फिल्माचें गेलें आनी तें फिल्म क्लिक जालें. सो अशें करून खूब जाणां गेले, अश्यो खूब स्टोरीज आहात. सो आनी रोल मॉडेल आसूं नासूं, जेन्ना जे मनशाक आमी सगळीं एक तागड्यांतले, आमकां जेन्ना फिल्माचो आवड येता आनी एक स्टोरी आहा आनी स्टोरी तुका ती सांगपा आसता पळय न्ही, तेन्ना तूं फाटीं फुडें आनी पळयना. बरोबर. कितें आहा तें फालीं तुगे सेवींग हें तुका आमकां खूब जाणां गोंयची आनी फिल्म मेकरां कडेन पसून उलयतालो तांकां की ती पसून अशें म्हणटा की आमकां गाडी व्हडले बंगलो इन्स्टेड ऑफ दॅट न्ही आमी एक फिल्म करतले. सो आमकां तें आसा. कळ्ळें. तुमी सुरवात केल्ली पयल्या फिल्मांतल्यान जे फिचर फिल्म आशिल्ले. पयलीं 2014 आमी एक शॉर्ट फिल्म काडलें राम म्हणून. ओके, तो पयलो. तो 25 मिनिट्साचें शॉर्ट फिल्म आसलें.
सो मागीर 2015 आमी झुजे शूट केल्लें, पण आमी जेन्ना फिल्म कंप्लीट जाता म्हणल्यार 2017 जालें तेका. सो झुजे मागीर फर्स्ट फिचर आसलें. तुमकां सांगपाक खोशी दिसता फर्स्ट फिचर फिल्म मिरांश बाबाचें जे 2017 सालान रिलीज जाल्लें तें आमच्या इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडियान वांटेकार जाल्लें, बरोबर? हय, 3 अवॉर्ड म्हळ्यार फेस्टिवलाक एक 25 फिल्म फेस्टिवलाक ते सिलेक्ट जाल्ले. पयले जे राम शॉर्ट फिल्म तुमी केल्ले हय, ते हांवें पळयलां, पूण तरी आसतना ताजेर तुमकां खोलायेन कितें सांगपाचें आसत जाल्यार. खूब बरी जर्नी आसली म्हाका तितली. आमी जे पळय आमी बिस्लिंगूड्स हें सुभाष गायगे फिल्म स्कूल, आनी थंय तुका आसा दोनी शिकयतात, कमर्शियल फिल्म आनी आर्ट हावस बीन. जशें की तुमी FTI पळयलें, FTIक तुका इट्स मोर ऑफ लायक आर्ट हावस सिनेमा. थंय ते शिकयतात. बिस्लिंगूड्साक कमर्शियल हेतूंक आमी चड वयता. सो म्हाका तितली हांवें जेन्ना शॉर्ट फिल्म केलें तेन्ना हांवें अशें चिंतलें ना की कमर्शियल करतलो, आनी आज पसून तशें करून चिंतना की अशें ना. एक मनशागे एक स्टायल आसता फिल्म मेकिंगाची. सो म्हाजी एक स्टायल आसा. सो पूण हांवें काडली तें फिल्म काडटा म्हाका फिल्म फेस्टिवलाची पसून तितली आयडिया नाशिल्ली की बाबा तुवें बरी फेस्टिवलाक धाडपा जाय, आनी थंयच्यान मागीर जर्नी बारीक फेस्टिवल मागीर तुका आपुणूच ऑटोमॅटिकली येतली अशी. सो ती आयडिया सगळी नासली. सो एक पुणे एक बारीकशें फिल्म फेस्टिवल जाल्लें, आनी हांवें तें खंय तरी तेंगे पोस्ट पळयलो आनी हांवें थंय धाडलें. सो मागीर हें आनी आमकां फर्स्ट फेस्टिवलाक धाडलें. थंय आमकां बेस्ट फिल्म आनी बेस्ट डिरेक्टर अवॉर्ड मेळ्ळो. वा. हय. सो थंय आमचो कॉन्फिडन्स खूब हें जालो, आनी थंयच्यान हांवें मागीर खंय बारीक फेस्टिवल आसले पळय न्हू, कित्याक सगळे मागीर आमकां विचारता तूं प्रिमियर गेलें म्हणटकीर मागीर तुका मातशी हें जाता. सो पूण आमी खूब फेस्टिवलां जाल्यार थंय बारीक खूब अवॉर्ड मेळत रावले आमकां. सो थंयच्यान म्हाका तो कॉन्फिडन्स मेळ्ळो की आतां ह्या फिचर फिल्माक अशी जर्नी. सो अशी तुमची सुरवात जाली. शॉर्ट फिल्म केल्या उपरांत तुमकां कॉन्फिडन्स आयलो. हय. राम ही मुवी तुमी प्रत्येकान पळोवची. मेन कॅरेक्टर ताचें नांव ऋषिकेश नायक. ऋषिकेश नायक. आनी तेणेंच मागीर आमगेले झुजे घेतूंक. बरोबर. हय. बरोबर. हय. खूब बरी एक्टींग ताणें केल्या. तुमचें मार्गदर्शन ताका. हय, मार्गदर्शन जालेंच, पण तो एक्टर ही इज लायक अ बॉर्न एक्टर. बरोबर. हय. सो आतां रिसंटली आमकां स्टेट फेस्टिवलाक आमकां अवॉर्ड जेन्ना मेळ्ळे, आमकां खूब 14 अवॉर्ड मेळ्ळे टोटल. तातूंत जेन्ना तेका अवॉर्ड मेळ्ळो फॉर बेस्ट एक्टर, सगळ्यांनी चड बोवाळ म्हणटा तो आख्ख्या ऑडिटोरियमाक हांवें मारला. वा. सगळ्यांनी तेजें काम एप्रिशिएट केल्लें, पण एक अवॉर्ड मेळप आनी एक हें जाता न्ही. सो जेन्ना तेका अवॉर्ड मेळ्ळो म्हाका खूब खुशी जाल्ली. सो आनी तेणें काम खूब बरें केलां. आनी जेन्ना पळय तूं एक्टरा डिरेक्ट करता तेन्ना खुबशे रिटेक्स जाता. त्या भुरग्याक हांव सांगू तुमकां की कमींतले हार्डली केन्ना रिटेक जाला आसतलो. अशें तर ही जेन्ना शुटींग चालू आशिल्ली शॉर्ट फिल्माची राम, तेन्ना ह्या मेन एक्टराची पिराय कितली आशिल्ली? तो तेन्ना 12 वर्सां कितें तरी आसलेलो, 12 काय 13 वर्साचो. बरें आसा. विचारलें कित्याक हो खूब सेन्सिटीव विशय आनी ताका हो विशय समजोवन सांगप आनी त्या तरेन ताजे कडल्यान एक्टींग करून घेवप म्हणजे खूब त्रास जाला आसतलो. तेंच सांगता, तेजे कडल्यान त्रास जालना. दुसरी जे एक्टर आहाय पळय न्हू, तेंचे कडेन म्हाका खूब त्रास न्ही, बट म्हणजे वेळ वता. हय, चॅलेंज आसलेली. कित्याक आमी हांगा गोंयाक थिएटर खूब पॉप्युलर आसा. सो आनी सगळे जे एक्टर येतात ते थिएटरांतल्यान येतात. सो तांकां जेन्ना हांव सांगता की जशें म्हजें फिल्म मेकींग आहा तेतूंत खूब रियलिस्टीक सटल एक्टींग जाय म्हाका. सो तेन्ना तांकां रोखडें चेंज जावपाक न्हू खूब टायम लागता. सो हांवें खूब वर्कशॉप खूब केल्ली तेंचे कडेन. थिएटर आनी हे फिल्म मेकिंगान जेन्ना कॅमेरा फुडल्यान एक्टींग करची पडटा हाचो डिफरन्स कितें? खूब डिफरन्स आसता. पळय थिएटराक कितें जाता, स्टेज आसता आनी तुका ऑडियन्स फुडें बी आसता आनी फाटल्यान पसून आसता. ते मायकार तांकां सगळ्यां फाटल्यान आयकपा येवपा जाय, तांकां कळपाक जाय. तुमची कॅमेरा कितें जाता, आतां असो कॅमेरा आहा तेन्ना कॅमेरा तुका क्लोजअप घेता, तुका एक फावटी इतले लागीं आसता कॅमेरा, तूं अशें इतलें केलें जाल्यार तुका तो कॅमेरा कॅप्चर करता. बरोबर. थिएटराक तांकां संवय आसता की अशें केल्लें, अशें करपा वयता तेन्ना फ्रेमींतल्यान भायर वयता. कळ्ळें. आमी कॅमेरा घेवन धांवपाक शकना. एक फावटी फ्रेम स्टॅटीक फ्रेम आसता, नाजाल्यार ते भशेन तितलेच आमी मिजॉन सीन केले आसता, तितलो प्रोडक्शन डिझायन केलें आसता. सो
सो ह्यो चॅलेंजीस येतात. आनी कितें चॅलेंजीस तुमकां आयली ही शॉर्ट फिल्म करता आसतना, म्हणजे कास्ट किंवा लोकेशन? लोकेशन आमगे तितली हें जायना, आनी कोंकणी जेन्ना फिल्म करता म्हणटा पळय न्हू, गोंयचो लोक न्हू खूब सपोर्टीव आसता. सो आमकां तितली लोकेशनाक पूण आमी मडगांव असली शहरांक सामकी मदीं लायक बिजी आहा पळय न्हू, थंय शूट केल्लें. सो थंय आमकां अशें करून लेट शूट करपा पडलो, कित्याक तूं इवन बिजी टायमार तुका आमी सिंग सावंड करताले. सो सिंग सावंडा लागून तुका गाडी बिडी पास जाली जाल्यार खूब हें जातालें. आनी आमी जें लोकेशन फायनलायज केल्लें थंय तुका ट्रेन पास जाता. सो त्यो तसली चॅलेंजीस. आनी प्लस आमी सगळी प्रॉपर इक्विपमेंट बीन घेवन तुमी पळयला फिल्म. सो अशी बारीक बजट नासलें. टोटल 15 लाखां आमी तेजें बजट दवरून फिल्म केल्लें. सो आमी रेड एमएक्स कॅमेरा ज्यो डिसेंट तेजेर फिल्मां शूट जाताली त्या टायमार तरी, आतां तर तितली जायना. सो रेड एमएक्साचेर आमी तें शूट केल्लें. आनी प्रॉपर इक्विपमेंट आसलो, प्रॉपर शेड्यूल आसलेलो. सो चॅलेंजीस सेम आसलेल्यो ज्यो फिचर फिल्माचो आसा. सो आमकां 5 दिसाची शेड्यूल आसलो आनी 5 दिसा भितर डिफरंट लोकेशन्स आसलेले. सो तें शिफ्टींग करप जें प्रॉपर फिचर फिल्मां जाता. आनी तरी करून आमी जेन्ना शॉर्ट फिल्म म्हणटात तेन्ना आमी तितले क्रू घेतले ना, पूण सगळ्यांक खूब मेहनत करपा पडली. सो वी हार्डली यूज टू स्लीप. 2-3 वरांची न्हीद म्हणटा 5 दिसा 2-3 वरांची न्हीद करून आमी शिफ्ट ज्यो आसलेल्यो त्यो लांब शिफ्ट करून ते फिल्म कंप्लीट केलें. फिचर फिल्म करपाचो विचार कसो कितें आयलो? म्हणजे सो आमची विजलिंग वुड्सा आमगे सिलेबसां अशें आसलें की तुमी वयता आसतना, बिकॉज हांव स्क्रीन रायटिंगा आसलो. सो आमकां आमची सिलेबसां हें आसलें की तुमी एक फिचर फिल्म कंप्लीट करची आसली. ओके. सो जुजें जें फिल्म आसलें तें हांवें थंय बरयल्लें. सो तें म्हाका सदां करपा आसलें. बट मागीर म्हाका डायरेक्ट फिचर फिल्मा लागून पसून हांव ट्राय करतालो, बट खूब डिफिकल्ट जातालें. आनी तें नासलें की बाबा फिचर फिल्म करपा पयलीं एक शॉर्ट फिल्म करून पळोवया. सो ती आयडिया तीच आसली की प्रॉपर इक्विपमेंट घेवचे, व्हडले कॅमेरा घेवचो, प्रॉपर लायट्स घेवच्यो. आनी ताका लागून आमी शॉर्ट फिल्म करपा आसलें. आनी शॉर्ट फिल्माक म्हाका ते भशेन एक दीस सडनली आयडियाज अश्यो जाता तुका. आमी जायत पाटी म्हणटात की तूं स्टोरीज बरोवपा हें करता पळय न्हू, खूब फाटी तुका स्टोरी तुका सोदतात. बरोबर. सो अशें करून एक टायम असोच विचार येयलो म्हाका की अरे हांवें म्हणलें की बाबा हें शॉर्ट फिल्म करून हें करया. आनी प्लॅन अशें आसलो की एक 15 मिनटाचें आसतलें, पूण तें करता 25 मिनटाचें जालें हें. आनी तुमी पळयलात की तें आयडिया हें आसलें की कट बी करची न्हू, कित्याक स्मूथ वयता फिल्म. सो आमी डिसायड केलें की आनी कट करची न्हू, कित्याक जेन्ना तूं बारीक ड्युरेशन कमी ड्युरेशनाचें करता तेन्ना तुका फेस्टिवलाचो स्कोप आनी वाडटा. कित्याक चड फेस्टिवलां तुका 10 ते 15 मिनटाची फिल्म घेतात. ओके. तेंची ती आसता क्रायटेरिया. पूण आमी डिसायड केलें फिल्म 25 मिनटाक बसला बरें, सो आनी कट करची न्हू अशें आसलें. ओके. स्पेशलायझेशन हें आसता प्रत्येक फिल्डान. सो फिल्म मेकिंगान तुमचें स्पेशलायझेशन म्हाका दिसता डायरेक्शन. ना, हांवें स्क्रीन रायटींग केल्लें. आनी म्हाका इनिशियली हें नासलें की डायरेक्शन हांव गेलें जाल्यार पसून मुखार अशें करून पयलीं फिल्डाचेर वचून एक्सपिरियन्स घेवचो असो. आनी तितलें म्हाका रायटिंगाचो चड इंट्रस्ट आसलेलो. हांवें स्क्रीन रायटींग केलें आनी हांवें झुजेची स्क्रिप्ट पसून खूब जाणांक खूब डायरेक्टरांक अप्रोच केलें की तुमी डायरेक्ट करात म्हणून. आनी खूब जाणांक हांव तेंचे कडेन डिस्कस करतालो. आनी मागीर चॅलेंजीस त्योच आसल्यो. डायरेक्टर रोखडे रेडी मेळ्ळे, प्रोड्युसर मेळनासले. बरोबर. आनी हांव जेन्ना डिरेक्टरां कडेन उलयता तेन्ना पसून आसलेलें अशें की तेंचें ट्रिटमेंट पळयतालो, तेंचें काम पळयतालो आनी म्हाका जमना आसलें. आनी म्हाका खंय तरी अशें दिसलें की हे स्क्रिप्टीक एज अ डिरेक्टर हांवूय जस्टीस करपाक शकता. अशें ना की हांव अशें म्हणना की दुसरे डिरेक्टर म्हाजे भशेन ना जाल्यार म्हाज्यानी चड बरें करपाक हें ना. पूण म्हाका दिसता जेन्ना म्हाज्यान करपाक जाता तेन्ना दुसऱ्या कडेन हांव करतलो अशें. कळ्ळें. फिल्म मेकिंगान म्हाका दिसता तशें कांय ना की स्पेशलायझेशन आसा तातूंतच काम करपाक जाय.
तुका जर दिसता की तुवें स्क्रिप्ट बरयला आनी तूं ताका प्रॉपर जस्टीस दिवपाक शकता जाल्यार यू कॅन गो हेड. हय तुजी भितर तर कॉन्फिडन्स आसा जाल्यार ना अशें बीन ना की बाबा तूं जो रायटर आहा पळय तोच डिरेक्ट करपाक शकता ना. आनी म्हाका अशें दिसता की पळय आमी फिल्म मेकिंगाक जेन्ना आसले पळय न्हू आमी इनिशियली आमकां ते शॉर्ट फिल्म बीन करपा लायता पयलीं एक फावंडेशन कोर्स म्हण जाता आनी हांवें थंय डिरेक्ट केल्ले. सो आनी दुसऱ्या कडेन कंपेर केलें जाल्यार हांव चड फाटीं नासलेलो. थोडे आमची बॅचां असली भुरगे आसले ते टॅक्निकली बीन खूब स्ट्रॉंग आसले. मागीर टॅक्निकल हेतूंक म्हाका आयज पसून तूं म्हाका टॅक्निकल गोश्टी विचारल्यो जाल्यार म्हाका तितली कळपाना अशें करून म्हणल्यार कॅमेराच्यो धरतून. इवन म्हाका एडिटिंगाक ऑपरेटींग म्हाका झिरो कळटा पूण म्हाका एडिट कळटा. ओके. एडिटिंगा वयल्यान याद आयली तुमचो 2017 सालान जो मुवी आयल्लो जुजे ताचें एडिटींग खंय तरी इंटरनॅशनल लेवलाचेर जालें. हय हय आनी खूब एक्सपिरियन्स एडिटर मेळ्ळो म्हाका. आमी फिल्म तरी शूट तरी केल्ले पण जे आमी एडिटाचेर जे शिकला पळय न्ही आनी म्हाज्या वांगडा सिद्धेश नायक तोय एडिटर आसलो बट आमकां एक मेंटर आसलो जे मागीर फिल्म मागीर पयलीं फिल्म बाजाराक सिलेक्ट जाल्ले. NFDC फिल्म बाजार जाता गोंयांत सो नोव्हेंबराक जाता तें. सो थंय सिलेक्ट जाल्ले आनी थंय आमकां एक मेंटॉर मेळ्ळो आनी तेणें ते मागीर आमकां हेल्प केलो की फिल्म कंप्लीट करपाक. आनी तो इतले एक्सपिरियन्स तेणी अरावंड 200च्या वयर फिल्म हें केल्ले. आमी जेन्ना मेळ्ळे तेन्ना तो ही वॉज इन हिज 70s. ओके. सो तेजे कडल्यान आमकां प्रत्येकाक एक मेंटर लागता आनी तो तुमकां मेळ्ळो. देवाची सामकी व्हडल्यांतली व्हडली ब्लेसींग म्हणटा तें जॅक कॉमेट्स हांव मेळ्ळो आनी तेजे कडल्यान जे हांव जी शिकलो पळय खूब शिकलो खूब. बरें आसा. म्हाका एक तुमच्या फिल्मांनी पळोवपाक मेळटा की तुमी लाँग शॉट दवरतात आनी चडशे करून रुरल एरियाज पयलींचे जे आमकां गांवगिरे वाठारांतले चुली पळोवपाक मेळना, झोपड्यो पळोवपाक मेळना ते सगळे तुमी तुमच्या फिल्मान कवर करता. एटलास सायकल म्हणजे कंटिन्युटी आसा बरोबर. सो जुजेची फिल्म जे आसले ते आमी ती स्टोरी एक पिरियड फिल्म म्हणली सो 1999-2000ची. सो थंय आनी तसले सगळे चलताले आमची तशी झोपडी आशिल्ल्यो. आमी तेन्ना पसून खूब कडेन लायटी नासल्ल्यो दिव्याचेर शिकताले नाजाल्यार सायकलीन लोक सायकलीन भोंवताले. सोऱ्याच्यो उराकाच्यो बट्टी आयज पसून आसात पूण आमच्या टायमार त्यो खूब खूब कॉमन आसलेल्यो. बरोबर बरोबर. सो ते सगळे पळयले. आतांच्या जेन्झींक हे खंय पळोवपाक मेळटा आनी कोणाक इंट्रस्टूय ना सांगपाचें म्हळ्यार. पूण तुमच्या फिल्माच्या माध्यमांतल्यान आमकां ह्यो गजाली पळोवपाक मेळ्ळ्यो. खूब मजा आयली. तेच बरोबर प्रत्येक मनीस जसो वाट काडीत फुडें वता तुमी वाट काडली आनी 2022 ह्या वर्सा तुमची नेक्स्ट मुवी मराठी मुवी वाट ती कशी कितें तकलेन आयली. एक बट मागीर हें काडलें म्हणटकीर म्हाजे कडेन आतां आयडिया चालू आसा. ती हें फिल्म जालें म्हणटकीर मागे नेक्स्ट स्क्रिप्ट पसून ऑलमोस्ट रेडी आसा. ऑलमोस्ट म्हणल्यार जाला ड्राफ्ट जाला रिरायटींग चालू आसा. सो तेजो फाटले पसून कॉन्सेप्ट म्हाजे कडेन रेडी आसा. तो ही जर्नी चालू उरतली तशी. सो कोंकणी जाली मराठी जाली हिंदीन काडपाचें कितें पळोवया. चड करून हे आतां म्हागे नेक्स्ट फिल्म आहा पळय न्हू तें चड करून हिंदीनूच काडपा पडटलें कित्याक म्हाका हेका बजट खूब आसा. ओके. ते 15-20 करोडाची सकयल येवपाना. ओके. हय. सो म्हणटकीर म्हाका तें हिंदीनूच काडपा पडटलें. ओके. सो प्लॅन तरी तसो आसा. बट एट द सेम टायम म्हाजो जो इंट्रस्ट आहा आनी म्हाका गोंयची आनी कोंकणीची आवड खूब आसा. सो पूण हांव जसो कॉन्सेप्ट येतलो आनी म्हाका जेन्ना म्हाका चान्स मेळटलो की कोंकणीन काडपाची फिल्म हांव कोंकणीनूच काडटलो. व्हेरी गुड. खूब आयकून बरें दिसलें. तुका गोंयची आवड आसा, कोंकणीचें मोग आसा. तूं गोंयच्या कलाकारांकूय जस्टीस दितलो अशें म्हाका दिसता. कास्टींग करतना सगळ्यांक वांटेकार कोंकणी जेन्ना आसता तेन्ना म्हाका गोंयचेच घेवपा पडटा आनी आसा पूण तेंची आतां सगळ्या फाटल्यान लागता हांव की पूण आमकां स्पेशली न्हू एक्टर्साक आनी एक्टर्स जाय. गोंयांक म्हणटा ती आनी एक्टर्स जाय. एक्टर्साक लागून खूब व्हडली चॅलेंज आसा म्हाका. पूण ती कशी भशेन क्रॅक करपा जाय. आमी खूब डिस्कशन करतात की आनी वर्कशॉप जावपा जाय आनी हांव आनी कोणा कडेन एक्सपेक्ट करना. हांवूच इनिशिएटीव घेतलो आनी जाता तितले एक्टर्सांक फिल्मा बद्दल
कशी एक्टींग करपा जाय तेजी सगळ्यांक हांव शिकोवपाक शकना. आय एम नॉट अ टिचर. म्हागे एक स्टोरी जेन्ना आसता तेन्ना हांव डिरेक्ट करपाक शकता. पूण हांवें पळयलात की खूब जाण टिचर्स असतात, तांकां खूब कशें शिकोवप आसता पळय न्हू तें तांकां कळटा. बरोबर. सो ते माध्यमान तांकां हांव घेतलो वांगडा आनी ही वर्कशॉप करून हो जो कल्चर आहा तो न्हू एक्टिंगाचो तो फुडें व्हरतलो. विराज बाब, आमी जर खोबऱ्यो मारपाक बसले न्ही जाल्यार आमकां पुराय दीस पावचो ना, पूण आमचो वेळाचो बंधन जें आसा तें आमकां पाळचें पडटलें. तुमकां निमाणो प्रश्न करता हांव. आमचे पिळगेक म्हणजे जे कोण इन्स्पायर्ड जाला तुका पळोवन जावं फिल्म मेकिंगान पदार्पण करूंक सोदता तांकां तुमचो एक मेसेज. हय, हांवें पयलीं पसून म्हाजी इंटरव्यूवाक सांगलां अशें की खूब जाणां अशें दिसता पळय, हांव पसून एक टायमार सगळें सोडलेलें. सो जेन्ना हांव म्हणटालो की बाबा हांव वयत रे, म्हाका फिल्म मेकिंगान इंट्रस्ट आसा, सगळे हांसले म्हाजे. आरे तुगे हिंदी तितली सारकी ना, तुगे इंग्लीश तितली बरी ना, आरे तुवें पळयलां ते लोक कशे उलयतात ते अशें करून. सो अशें करून म्हाका सगळे डिमोटिवेट करताले. बट हांव सगळ्यांक म्हणटा की तुका लँग्वेज नाजाल्यार तुका टॅक्निकली स्ट्रॉंग जावपाक जाय. तुजो जो तुका तर इंट्रस्ट आहा, तुका तर स्टोरी हें कळटा नाजाल्यार तुका एडिटींग कळटा, जाल्यार तूं न्हू तुजी यू विल फायंड युअर वे. बरोबर. स्वताचेर विश्वास दवरपाक जाय. एक्झॅक्टली. तर तुका तर दिसता की हां तुका हें आहा, तुजे भितर पोटेन्शियल आहा, जाल्यार तुवें फुडें वचपाक जाय. आनी हांव खूब फावटी म्हणटा की जायते कडेन न्ही अशें आसता की कोण डिजर्व करता पळय न्हू ते अशेंच लजेन नाजाल्यार कॉन्फिडन्स नासतना अशेंच रावतात. तें जावपाक जायना. बरोबर. क्रिटिक्स कुता काडपी खूब जाण असतात, पूण तरी आसतना आपणें आपली वाट काडपाक जाय, मुखार सरपाक जाय. आनी मिराज बाब, आजून म्हजें पोट भरूंक ना आनी आमचे व्हिवर्सूय खूब गजाली तुमचे कडल्यान जाणून घेवपाची तांकां भूक लागली आसतली. परत एकदां मेळुया. तुजो जो पोस्ट प्रोडक्शनान मुवी आसा ताका भरपूर यश आवडेता. परत रोखडेंच मेळुया, त्या मुवी बद्दल उलोवया आनी उरिल्ल्यो गजाली तेन्ना करुया. तुमी पळयत रावात फिल्माचे कलाकार आनी खबरो. पळयत रावात DD गोवा. नमस्कार.